नमस्कार गोंयकारांनो, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की मिराबागचे लोक लास्ट 47 डेज जाले आतां ते हंगर स्ट्रायकाक बशिल्ले आसा, आंदोलन करता आपल्या गांवांत. आनी कितलेशे आंदोलन ताणें पुलीस स्टेशना कडेन व्हेले, इवन एसेंब्लीन पावले. ते एसेंब्लीन तांकां टॅगलायन मेळ्ळो की ते नक्सलवादी नक्सलायट आतंकवादी जावपाक शकता अशे खुबशे टॅगलायन्स तांकां मेळ्ळे सरकाराच्या वाटेंतल्यान. तरी सुद्दां तेंच्यांनी आपली जिद्द आहा पळय ती सोडली ना. ज्या पर्यंत ते लिखीत सरकारा कडल्यान जे डिपार्टमेंटान प्रपोज केल्लो त्या डिपार्टमेंट जे पर्यंत लिखीत तांकां दिवचो ना त्या पर्यंत तांची फायट चालू उरतली. आनी आज तेंच्यांनी अपील केल्लें आसात की ते सोमारा 30 तारखेक 9:30 वरांचेर आझाद मैदानाचेर येतले. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की पिपल्स पावर म्हणटा तो कितेंय करपाक शकता. आंदोलनां आमी कितलींशीं पळयल्लीं आसा. चिमला आंदोलन पळयलें आमी, आंदोलन मेळावली पळयलें आमी, आंदोलन खांडेपारा पळयलें. आनी हें सगळें आझाद मैदानाचेर येयल्या उपरांत तांकां जस्टीस मेळिल्ली आसा. सो आज मिराबागच्या लोकांक अशें दिसता की आझाद मैदानाचेर येयल्या उपरांत तरी सरकार जागो जातलो आनी तांकां लेखीत बरोवन दितलो की तो प्रोजेक्ट आहा पळय तो विड्रॉ जालो म्हणून. सो हांव सगळ्या गोंयच्या राखणदारांक, फॉलोवर, एक्टिविस्टांक, पॉलिटिकल लिडर्सांक, पॉलिटिकल कार्यकर्त्यांक सगळ्यांक तुमकां हांव उलो मारता, सगळ्यांनी एकत्रीत येवचें आनी ज्या भाशेन इतलीं आंदोलनां जिखोवन दिल्लीं आसा त्याच भाशेन आज परत तांकां एकत्रीत येवन तांकां मिराबागच्या लोकांक सपोर्ट करचें. देव बरें करूं. थँक्यू सो मच.